नाल वाढून स्तंभाची पूजनाची सांगता झाली असा आता ध्वजारोहण सगळ्यांनी उभे रावचे आणि सावधानात रावचे असे मा सन्मानगड राष्ट्रीय सलोट सलामे शस्त्र की बोलो भारत माता की वंदे वंदे सन्मानगड बगल शस्त्र मुखेल सोयऱ्याला की मागता आणि पोलीस गार्डाचे निरीक्षण करचे परेड आपकी निरीक्षण के जाएंगे आयची मुखेल सोयरी सोबीतकायेन मापलेले माणकुलेशे आमचे गोय झाडा पेड्यात नटलेले सुंदर आमचे गोय तेरेफळेच्या नदीपासून गालची बाग मेरेंचे लांबाय आशिल्ले आमचे गोय वाटा वाटार बदलती भास गोय आमचे अशेच जाय पर्व आम्ही मनयतात ईद नाताळ चौथ नेतात हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान रावतात सगळे एक तरान गोय आमकां अशेंच जाय सगळ्यांक नमन मागता आयचे मुखेल सोयरी पर्येचे आमदार भौमानेस्त डॉक्टर देविया विश्वजीत राणे हांच्याकडे की तांच्यांनी स्तंभाची ध्वजस्तंभाचे पूजन करचे तांच्या सांगताक आसात मानेस्त उपजिल्हाधिकारी भौमानेस्त प्रवीण हिरे परब भौमानेस्त मामलेदार दशरथ गावस संयुक्त मामलेदार भौमानेस्त विष्णू राणे तसेच गटविकास अधिकारी भौमानेस्त सूर्याजीराव राणे सरदेसाय पारंपरिक पद्धतीन ध्वजस्तंभाचे पूजन भूई म्हजी भांगराची सोबीत सुंदर गोयची शीतळ कुस म्हज्या ह्या भारत देशाची भूई म्हजी भांगराची गोय मुक्ती दिसाची सगळ्यात काळजासान उर्बे बरीत परबी खूप खूप शुभेच्छा स्तंभ पूजन झाले असा
नाल्ल वाढून नमस्ते, हांव विष्णू राणे, जॉयंट मामलेदार। आयज गोंया मुक्ती दिसाचो सोहळो आनी ह्या सोहळ्याचे आवर लेडी ऑफ लोर्ड्स हायस्कुलाची भुरगीं 450 वर्षांनी भारत मायेच्या बोपान हे गीत घेवन डेप्युटी कलेक्टर प्रवीण परब, आमचे मामलेदार दशरथ, जॉयंट मामलेदार विष्णू राणे, आमचे BDO आमचे सयाजी राणे आणि हांगा उपस्थित आमचे माजी आमदार मिस्टर हळदणकर, आमचे ZDO आसा, सगळे पत्रकार बंधू, सगळे व्हड संख्येन जमिल्ले आमचे सत्तरीचे नागरीक आणि हांगा उपस्थित आमची माणकुली भुरगीं ज्यांनी सुंदर हांगा गायन आमचें प्रदर्शन केलें। तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार आनी आमचे गोंय मुक्ती दीन, आमचे गोवा लिबरेशन डेची हुलुलीत परबी आज आमी खूब खुशीन आज हो दीस मनयतात। सिन्स 1961 450 वर्सां आमी जे गुलामी सैली ताच्या नंतर आमकां जे मुक्ती मेळ्ळी आनी गोंय मुक्त जालें फ्रॉम 1961 टू आतां 62 इयर्स जाली की आमी हें फ्रिडम पळयतात ऑफ इंडिपेंडंट इंडिया आनी अ लिबरेटेड गोवा। आनी हाज्या खातीर जो आमी विकास पळयला आमच्या गोंय राज्यान, आमच्या भारतान, हें फक्त इंडिपेंडन्सा नंतर, लिबरेशना नंतरच हें आमकां पळोवपाक मेळ्ळा। आनी ज्या तरेन आमचे भारत विथ फुल स्ट्राइड्स विकासाच्या दृश्टीन फुडें सरता आनी आमचे गोंय राज्य खरे पैकी जे आमचे खरेच पळय जो विकास आसा आमच्या गोंय राज्याचो
जेन्ना आमचे गोंय राज्य लिबरेट जालें 1961 युनियन टेरिटरी जाली गोवा दमन एंड दीव, तेन्नाच्यान आमी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आमचे गोंय राज्याचो खरे विकास पळोवपाक लागले. ताजे नंतर जेन्ना 30 मे 1987 आमकां स्टेटहूड मेळ्ळें आनी आमी इंडिपेंडंट जाले आनी आमकां स्टेटहूड मेळ्ळें, आमचे गोंय राज्य स्वतंत्र जालें, तेन्नाच्यान आमी आनीकय विकास पळोवपाक लागली आमचो गोंय राज्याचो. आनी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आमी पळयतात की आमी फुडें सरल्या. कित्याक आमकां फ्रिडम मेळिल्लें, आमकां आमचें अस्तित्व मेळ्ळें, आमची आयडेंटिटी मेळ्ळी, आमकां जे कशें जाय ती कामां करपाक, जे कशें जाय तशें वागपाक, जे कशें जाय तशें उलोवपाक, जे कशें जाय तशें सोसायटीन भोंवपाक, आनी कसलेच फामत नासतना कोणाचे रोकटोक नासतना आमी आपली कामां करपाक शकता. आमकां वी लिव इन अ इंडिपेंडंट आनी डेमोक्रेटीक कंट्री म्हणटा तशें, आनी इंडिपेंडंट आनी लिबरेटेड गोवा. आनी हाजे खातीर आमी जे आज पळयतात हे फक्त आमचे जे स्वातंत्र्य सैनीक, स्वातंत्र्य वीर आनी आमचे जे तांणी फ्रिडम फायटरांनी पळय आमच्या गोंय राज्या खातीर, आमच्या भारत राज्या खातीर जे हे बलिदान दिलां, आपल्या जिवनाचे इतले संघर्ष काडल्या, इतले बलिदान आपल्या जिवनाचे दिल्या, ताजे खातीर हे आमी आज भोगतात आनी हे फ्रिडम आमकां आज पळोवपाक मेळटा. म्हणून आमी कोणेच हे विसरपाक जायना आनी तांचे खातीर ही प्रत्येक वर्सा वेदर इट इज 19 डिसेंबर आसूनी की 15 ऑगस्ट आसूनी, हे आमच्या सैनिकां खातीर आमी हे विसरपाक जायना आनी ही श्रद्धांजली तांकां अर्पीत करपाक जाय. अजून पर्यंत आमचे कितलेशे फ्रिडम फायटर आमचे मदीं आसात, पण आनी तांकांय बी हांव नमन करता. आनी तांच्या खातीर हें जें आमकां फ्रिडम मेळ्ळां तें आमी जें फ्रिडम आज भोगतात तें तांच्याच खातीर. आनी हें प्रत्येक मनशान कोणेच विसरपाक जायना. आनी स्पेशली आमची जी माणकुली भुरगीं आसा तांणी तर विसरपाक जायना. आनी आमी एज द एल्डर्स तांकां परत याद करून दिवपाक जाय की हें जें फ्रिडम आसा ते आमचे पळय जे पुर्वजांनी तांणी पळयल्लें आसा की कशे कश्ट काडून हें आमकां आज आमी पळय जे एक फ्री इंडिया आनी फ्री गोंय हातून आमी जी रावतात हे कित्या खातीर, कोणा खातीर जालां तें. सो हें आमी विसरपाक जायना. आनी हाजे श्रेय जो आसा आमचे कितलेशे स्वातंत्र्य सैनीक, आमचे टी.बी. कुन्हा जे आशिल्ले, जे आमकां सगळ्यांक खबर आसा, दे आर नोन एज द फादर ऑफ गोवा फ्रिडम मुवमेंट म्हणटा तशें. आमचे महात्मा गांधी जशे फादर ऑफ द नेशन म्हणटा तशें आमचे टी.बी. कुन्हा इज नोन एज द फादर ऑफ गोवा फ्रिडम मुवमेंट. त्याच बरोबर आमचे सत्तरीचे दिपाजी राणे आसूनी, नाजाल्यार सुधाताई आसूनी, नाजाल्यार आमचे पयले गोंयचे मार्टियर बाला मापारी आसूनी, हांकां कोणें आमी विसरपाक जायना. तशी नांवां घेवपाक गेले जाल्यार कितले हजारांनी आसात, लाखांनी आसा आमचे भारतान आनी आमचे गोंय राज्यान स्वातंत्र्य सैनीक आनी स्वातंत्र्य वीर. आनी हांकां नमन करून आमचो जो देश आसा, आमचो जो राज्य आसा हें आमी चलोवपाक जाय आनी तांकां विसरनासतना. हें आमचें गोंय राज्य इतलें सुंदर राज्य आमी भांगर गोंय म्हणटात. हें कित्या खातीर, कित्याक हांचो सगळ्यांचो आमकां आशिर्वाद आसा, देवाचो आमकां आशिर्वाद आसा. आनी आज आमचें गोंय राज्य मुक्त जावन आमी कितलेशे व्हडले प्रमाणान आमी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत फुडें सरल्या. संस्कृतीक आसूनी, आर्थीक आसूनी, सोशल, इकनॉमीक, कल्चरल, सगळे हातूंनी आमी फ्रीली आमची कामां करपाक शकता. आनी हाज्या खातीर आमी वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी खूब फुडें सरल्या. आमचे बिझनेस जे कितें आमकां वेगळे बिझनेस करपाक जाय ते कितेंय आसूनी, फिशींग आसूनी, मायनींग आसूनी, जे कितें वेगळे आसूनी ते आमी स्वातंत्र्य जाल्ल्याक हें आमी सगळें करपाक पावले. आनी हाजें श्रेय फक्त आमचे स्वातंत्र्य सैनिकांक वता, आमचे पुर्वजांक वता. आनी तांकां नमन करूनच आमी प्रत्येक आमचो स्टेप आसा फुडाकाराचो तो आमी घेवपाक जाय. आमचे आतां आमी पळयता की आमचे भारत, आमचे प्रधानमंत्री श्री मोदीजी हांच्या नेतृत्वा खाली कितले फुडें सरला ते. आमी खऱ्या अर्थान जो विकास म्हणटा तो ह्या 2014च्यान आमी पळयता. खऱ्या अर्थान विकास आनी तांचे जे स्वप्न आसा विकसीत भारत 2047 की आमचे भारत एक सुपर पावर जावपाक जाय आनी ते खरेंच जातले. कित्याक त्या तरेन ते रात दीस
धडपडटा आमच्या राज्या खातीर, आमच्या इंडिये खातीर, की आमची इंडियेक सुपर पावर जावची, एक तांकां धडपडटा आमच्या राज्या खातीर, आमच्या इंडिये खातीर, की आमची इंडियेक सुपर पावर जावची, एक तांकां आपले एक आयडेंटिटी मेळची म्हणून. आणि आमी पळयतात की आमचे जे प्रधानमंत्री आसा ते इंडियेनूच न्ही जगभर आता प्रसिद्ध जाल्ले आसा. नंबर 1 लीडर म्हणटात आमी. तांणी आता हालींच सर्वे केल्लो तेन्ना ते नंबर 1 लीडर म्हणून सगळ्या लिडरांच्या मदीं जगान ते नंबर 1 लीडर म्हणून फुडें सरल्या. आणि हे हाजें कारण एकच, कित्याक ज्या तरेन ते आमचे देशाक फुडें व्हरता, वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांनी आमच्या देशाक फुडें व्हरता, ते आमच्या सगळ्याच्या समोर आसा. आणि जे तांणी आमचे स्किमी आमच्या महिला खातीर आसूनी, युवा खातीर आसूनी, आमचे वेगळे वेगळे आमच्या देशा खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स आसूनी, तांचे जे ध्येय आसा की विकसीत भारत जावचो. पूण विकसीत भारत केन्ना जातलो जेन्ना आमचे असो ग्रामीण भाग आणि एक शहर ताजी जी डिस्टन्स आसा ते कमी जातले. आमचे ग्रामीण भागाचे लोकांचे आणि शहराचे जेन्ना डिस्टन्स कमी जातले तेन्ना खऱ्या अर्थान आमचो गोंय राज्य, आमचो देश खऱ्या अर्थान विकसीत जातलो. आणि हे केन्ना जाता जेन्ना असे प्रोजेक्ट्स येता, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट्स येता, पूल जावनी, ब्रिज जावनी, रेल्वेज जावनी, आमचे एअरपोर्ट्स जावनी. आणि जेन्ना हे डिजिटलायझेशन जे आमचे माननीय प्रधानमंत्रीन आमच्या भागान हाडला, प्रत्येकाच्या घराघरान ते म्हणटा की डिजिटलायझेशन आसपाक जाय, लायट आसपाक जाय, उदक आसपाक जाय. आणि हे सगळें 2014च्यान आमी पळयतात. महिलाच्या घरात प्रत्येक जो लाकडाचे हे घेवन चुल्याचेर हे करताले तांकां आतां सिलिंडर आसा. प्रत्येक महिलाच्या घरात लायट आसा, उदक आसा. आणि म्हणून हर घर नल से जल. सो हाजे खातीर हे सगळ्यो ज्यो स्किमी, वेगळ्यो वेगळ्यो स्किमी आसा आमच्या महिलां खातीर, तांकां फुडें काडपा खातीर, आमचे युवा फुडें काडपा खातीर, ह्या कारणा खातीर आमचो भारत आता नंबर 5 पाविल्ले आसा इन टर्म्स ऑफ इकनॉमिक ग्रोथ. आणि म्हाका दिसता फुडल्या थोड्याच वर्सांनी आमी अशें कसलोच दुबाव ना की आमी नंबर 1 पोझिशनाचेर पावतले. आणि फ्रॉम 1947 टू नाव इतले आमी कितले स्ट्रायड्स फुडें घेतले. आणि खरेंच 2014च्यान जे आमी पळय विकास आमी पळयता तो खरेंच डबल पटीन पळयता. तो इतले पयलीं केन्नाच पळोवन नाशिल्लो. आणि आमचें हें सुंदर गोंय, आमकां जे मुक्त जे आमचें गोंय आसा, हे आमी सगळ्यांनी एकत्र रावन आमी जे लोक आसा ते शांतप्रिय लोक, आमचे जे हांगा जे प्रत्येक समाजाचे लोक आमी शांततान हांगा रावतात. हिंदू आसूनी, ख्रिश्चन आसूनी, मुस्लिम आसूनी, आमी शांततेन हांगा रावतात. आणि इतल्या वर्सां अशेंच राविल्ले आसा. आणि हाजे फुडें आमी एकत्र येवन, मेन म्हणटा ती आमची युनिटी, आमी एकत्र येवन आमची एकता आसतकच आमकां आमची जी ही मुठ्ठी आसा अशी जशी घट्ट आसता तशी आमी तर सगळीं एकत्र येवन तर एकत्र खंयचोच समाजाचो जात पात हाजो भेदभाव करनासतना आमी एकत्र येवन आमचो तर गोंय राज्य, आमच्या 70 जी आमची कितें कामां आसा एकत्र येवन तर आमी केली. आणि आमचे गोंय राज्य तर अशेंच फुडें व्हेलें जाल्यार मात दुबाव ना की ऑलरेडी आमचे इतले लोकप्रिय हे आमचे धाकटेशे माणकुलेशे सगळ्यान ल्हान जे भारताचे राज्य आसा ते सगळ्यान ल्हान आसूनी पण सगळ्यान लोकप्रिय आसा. आमचे हे राज्य सगळ्यान ल्हान आसूनी पण आमचे जे लोक आसा, आमचे लोकांचे जे हृदय आसा ते सगळ्यान म्हाका दिसता भारतान सगळ्यान व्हड हृदय आमच्या गोंयचे लोकांचे आसता. आणि जितले आमचे लोक वेलकमिंग आसा म्हणून सगळे लोक गोंय राज्यान येवन रावपाक सोदता. ते म्हणटा की आमचे लोक इतले वेगळे, आमचे सगळो नेचर इतलो वेगळो, सैम इतलो वेगळो. आणि ह्या सैमाक राखपाक हे आमचे सुंदरशे गोंय, आमचे बीच आसूनी, आमची रानां आसूनी, आमची शेतां आसूनी, आमची भाटां आसूनी, आमची नदी आसूनी, हे सगळे राखपाक आमची जबाबदारी. आणि अशेंच करून आमी एकत्र येवन आमचे गोंय राज्याचो विकास करपाक जाय. खंयचेच आमचे जी आमची युनिटी आसा, प्रत्येक जाण वेगळे वेगळे आमचे समाजाचे लोक सगळ्यांनी एकत्र येवन आमचे जेन्ना गोंय राज्याचो आमी
जे आपलो म्हणून समजून प्रत्येक जाणांनी आपलो वाठार आपले घर म्हणून समजून तांणी ताजी देखरेख करपाक जाय. कितें आसूं आपले आमी म्हणटात न्ही आतां आमचे माननीय प्रधानमंत्रीन जे स्वच्छता हे अभियान सुरू केले. हे कित्या खातीर की आपलो जेन्ना देश स्वच्छ आसता तेन्नाच तो समृद्ध जाता म्हणटा ते. म्हणून आपणे प्रत्येकान ही रिस्पॉन्सिबिलिटी सिवीक रिस्पॉन्सिबिलिटी आमच्या मदीं दवरून आमी आपल्या वाठार बरो साफ सुथरो आमी देवळां मस्जीद चर्ची कशे साफ सुथरी दवरतात त्याच भशेन आपले घर ताजो परिसर सगळे साफ सुथरे दवरून आमचो देश आमचो गोंय राज्य बरेपैकी समृद्ध करपाक जाय. आनी आमी आमचे माननीय आमचे मुख्यमंत्र्याचे आमचे प्रधानमंत्र्याचे हात बलकट करून जे तांचे जे स्वप्न आसा आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोवा जे ते करपाक सोदतात आणि खूप दृश्टीन आमी करपाक पावल्या. कित्याक आमची सरकार डबल इंजिन सरकार आसा आणि आज ह्या माध्यमांतल्यान आमी कितलीशी विकास कामां करपाक पावली. आमच्या महिला खातीर सार्वजनीक विकास जे व्हडले व्हडले आमी हांगा ब्रिज पळयतात, व्हडले व्हडले रस्ते पळयतात, जे व्हडले व्हडले प्रकल्प येता ते पळयतात. एवरी डे कितें नाल्यार कितें खंयचे तरी प्रोजेक्टाचें उद्घाटन पळयतात. प्रत्येक वर्सा एक नवे नवे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आमी पळयतात आनी हे इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट आमी करपाक पावले कित्याक तसो आमकां पाठिंबो आसा आमच्या सरकाराचो. आनी हो गोंय राज्याचो विकास आमी पळयतात. आमचे भाऊसाहेब बांदोडकर, मागीर आमचे प्रताप सिंग रावजी राणे, मागीर मनोहर पर्रीकर जी आणि आता आमचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जी हांच्या नेतृत्वाखाला जो विकास आमी आता 2024 ते परत म्हाका खात्री आसा की तांची सरकार व्हड नंबरान परत येतली, भाजप सरकार परत येतली सत्तेन. कित्याक ते जेन्ना येतले तेन्ना खऱ्या अर्थानच परत आमचो भारत विकसीत भारत जातले जे तांचे स्वप्न आसा 2047 पर्यंत विकसीत भारत जावपाचे आणि आमचे गोंय राज्याक आनी फुडें व्हरपाचे, आमचे 70 भागाक आनी फुडें व्हरपाचे जे आमचे स्वप्न आसा ते साकार जातले तांच्या नेतृत्वाखाली. कित्याक तांचो पाठिंबो आसा म्हणून गोंय राज्याक आमी इतले प्रोजेक्ट्स आमी हाडपाक पावता. आमच्या लोकांचो आमी विकास करपाक पावता, प्रत्येक गांवाचो हांगा विकास करपाक पावता. त्याच भशेन आमची डबल इंजिन सरकार आसा म्हणून आनी आमी हांगा ह्या सरकारान आसा. तुमचे वाळपयचे MLA आनी हांव पर्याचे MLA दोगां जाणां आमचे भाजप पार्टीची मेंबर्स आसा, MLAs आसा म्हणून आमी हांगा डबल इंजिन सरकार आसा म्हणून जे प्रोजेक्ट आसा आमच्या भागान आमी प्रत्येक वाड्यार हे हाडपाक शकता. आमच्या युवाचो विकास करपाक शकता, आमचो लोकांचो विकास करपाक शकता. हाजें एकच कारण कित्याक आमकां तो पाठिंबो मेळटा माननीय मुख्यमंत्र्याचो आनी तांकां पाठिंबो मेळटा माननीय प्रधानमंत्र्याचो म्हणून आमी हो आमचो भाग फुडें व्हरपाक शकता. आनी आमी जेन्ना अशीच एकत्र येवन प्रत्येक वर्सा जेन्ना अशेंच आमचे हे इम्पॉर्टंट जे आमचे सण आसा हे लिबरेशन डे आसूं, इंडिपेंडन्स डे आसूं, रिपब्लीक डे आसूं, जेन्ना आमी विसरनासतना आमचे स्वातंत्र्य सैनिकांक विरांक नमन करून तांची आठवण करून तांकां श्रद्धांजली दिवन आमी हे मनयतले. आनी अशेंच आमकी वी वील रियलायज द इम्पॉर्टन्स ऑफ आमकां जे फ्रिडम मेळ्ळां एक कशें तांणी कश्ट काडून आमकां फ्रिडम आज दिला म्हणून आमी फ्रीली आमी जे कितें जाय ते आमी जशें जाय तशें आमी विकास करपाक शकतात, जशें जाय तशें आमी फ्रिडम ऑफ स्पीच आसा आमकां आनी आमगे फ्रिडम ऑफ मुवमेंट आसा. म्हणटकच हें एकच आमी विसरपाक जायना आनी अशेंच आमी एक युनिटीन एकत्र येवन फुडें सरया आनी युनिटीन आमचो गोंय राज्य आमचे पयलीं म्हणटा ते आमच्या 70रीचो असोच विकास करून घेवया. आनी म्हाका दिसता फुडल्या 5-10 वर्सांनी जे आमची 70री आसा एक कांयच फरक आसपाना एक शहर आनी 70री. जे कितें प्रोजेक्ट्स आसा एक शहरान, जे कितें फॅसिलिटीज आसा शहराच्या लोकांक त्योच आमच्या 70रीच्या भागान आमच्या लोकांक मेळटल्यो हाजो मात्तूय दुबाव ना. आनी हें जातलें केन्ना जेन्ना तुमचो पाठिंबो आसतलो आमी सगळीं एकत्र येवन आमचो 70रीचो विकास करतली आनी आमच्या गोंय राज्याचो विकास करतली. परत एकदां तुमकां गोवा लिबरेशन डे आमचे गोंय मुक्तीचो उनुनीत परबी
तुमी हांगा आयली व्हड संख्येन म्हणटकच तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून हांगा म्हाका संदी दिली हांगा येवपाक तुमचे मदीं आनी म्हाका मान दिलो म्हणटकच खूब खूब हांव तुमचे आभारी आसा आमचे गोंय राज्याचे आमचे माननीय आमचे मुख्यमंत्र्याचे आभारी आसा की म्हाका ही आज संदी दिली तुमचे मदीं येवपाक जय हिंद जय गोवा.